मातसो माइक हे करता ऑन करता लाईव्ह न्हू या वी आर लायव्ह हय जालो आम्ही नेवरा पंचायतीच्या ऑफिसा मुखार उबे आसात. जर तुम्ही पळयलें जाल्यार ताच्या फाटल्यान काजन एरिया आणि त्याच काजनांतल्यान सद्याचो जो कोकण रेल्वेचो ट्रॅक आसा तो वयता करमळेच्या. आज विषय तुम्ही जाणा की कोकण रेल्वेन एक प्रपोज केला हांगा नेवरा गांवांत रेल्वे स्टेशन आणि ते रेल्वे स्टेशन जावपाचें आसता ह्या काजन एरियान. आणि फाल्यां नेवरा ग्रामपंचायतीची ग्रामसभा आसा तातूंत हो प्रश्न विचारणाक येतलो लोकांचो ताका जो अपोज आसा तो ग्रामसभेच्या मार्फत सरकाराक कळोवपाचो. ताका लागून म्हाका लोकांक अपील करीन दिसता विनवणी करता की फाल्यां जाता तितक्या संख्येन तुमी ग्रामसभा अटेंड करात. जे कितें तुमचे विचार आसात ते तुमी मांडात आणि आमी जी भुमिका घेतल्या की कोकण रेल्वेचें स्टेशन सद्याचे तरी हितून हांगा गरज ना आणि ते जर जालें जाल्यार हांगसरले जे शेतां आसात ती धोक्यात येतली. हांगा गांवांत बाकीचे जे कितें कितें सामाजीक जे प्रश्न निर्माण जातले ते जातले, मायग्रंट येतले, हें सगळें बरें आसा. पूण त्याच बरोबर हे प्रश्न आसात. त्याच बरोबर मेन म्हणल्यार खात्रीचे प्रश्न जाता आनी ताका लागून नेवऱ्या गांवच्या लोकांनी ताका विरोध करचो अशी म्हाजी मागणी आसा. फाल्यां व्हडले संख्येन हांगा येयात आनी ग्रामसभेक आपुली उपस्थिती जातात. जे कितें आसा ते मागात सरकारा कडल्यान वा खंयच्यानूय जी कितें इन्फॉर्मेशन मागात आनी फुडलो निर्णय आमी घेवया. पूण सद्या तरी जेन्ना आमकां कांयच म्हायती ना म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी हाका खर विरोध करपाची गरज आसा. कित्याक ते आमकां दिसता की हांगा हें नुकसान जातलें आनी तें जातलें. ताका लागून परत एकदा मागणी करता सरकाराक की जशें आजोची पयलीं पंचायतीन रिजोल्युशन आपल्या ग्रामसभेन घेवन ह्या हेका विरोध केला तुमी हो तुमच्या गांवांत जें स्टेशन जाता आनी हे दोनूय गांव पयलीं पासून बरोबर आसात. सुख दुख्खान सगळे आमकां फायदे नुकसान आमचे बरोबरूच जातले. ताका लागून हांव खरपणान हाका विरोध करपाची गरज आसा.